Welcome to Goa, India's postcard paradise. But once you leave the beaches and ride inland, the picture changes fast. Beneath the palm trees lies a network of roads that look less like infrastructure and more like a demolition derby. From the coastal belt to the hinterland, Goans dodge the same hazards every day: gaping potholes, half-finished shoulders, and drainage that turns every shower into a flood. Monsoon after monsoon, the Public Works Department promises repairs. And monsoon after monsoon, the asphalt crumbles like stale bread. The Public Works Department, the elected MLAs, the ministers. At the centre, Union Minister Nitin Gadkari, quick to declare that India's road infrastructure is world-class. Maybe somewhere else. In Goa, the daily commute tells a different story. Crores upon crores of rupees have been poured into Goa's roads. Contracts awarded, tenders cleared, press releases printed. Yet what the people get is a patchwork of quick fixes that don't survive a single season. Where did the money go? Into the asphalt or into thin air? Roads are dug up for cables, pipelines, upgrades, then abandoned like unfinished homework. Repairs drag on for months. Freshly tarred stretches crack within weeks. Each election brings new promises, but the same old bumps and the same sinking feeling. Union Minister Nitin Gadkari says Indian roads will match the best in the world. Goa's MLAs boast of thousands of crores sanctioned for upgrades. Drive anywhere from north to south and ask yourself, is this the best in the world or just the best excuse? Bad roads across Goa has been a major issue, and while we do have a new PWD minister, no real change has been seen on the ground. Right now we are here in Talegaon, right outside the local MLA's residence, and the roads outside the MLA's residence itself are in many sorts of ways in bad condition. The circle, as you can see on my left, the road around it has potholes, deep potholes, it has loose gravel around it, and also the road leading to Talegaon from the capital city, that is Panjim, has undulations. Now we had seen this issue in Panjim when the smart city work was going on, and the then MD of the project, he said that Panjim has very soft sand and the road sink. However, in Talegaon, where the roads weren't done recently, are now seeing big dips in the road. Has worsened for the last 3 to 4 months, ever since one work was been undertaken of laying of a sewage pipeline, something like that. Now, Kalangut Panchayat, as it is called, the leaders are of the BJP. Congress is sleeping, I believe so. And for the last 3-4 months, I think there is no governance or no local authority in Kalangut. You see, Kalangut is a hotbed for the tourists. या रस्त्यांचेर आमच्यो पब्लिक गाडयो वयता, एम्ब्युलन्स वयता, फायर ब्रिगेड वयता, पुलीस वयता. जेन्ना पळय ह्या रस्त्यांचेर त्यो गाडयो धांवता आनी तांकां पळय डॅमेज जाता, आमकां धपको मागीर टॅक्साचो. सरकाराक पडलेलो ना, जितले पळय रस्ते पिड्यार जाता ते जावंक म्हणटा, आनीक आमी खर्च करुया, लोकांक टॅक्स लावया आनी खर्च करुया, अशें चलता. पावसान रातचे हिंगासर सारके केन्ना लायटी पेटना. आणि हो रस्तो हेका म्हणटा हॉलिडे स्ट्रीट, and the entrance of holiday street has become like a donkey street. This is the situation of Kalangut today. Not just over here, there are many more other spots which are very worsened. AAP leaders pointed out that the unmaintained roads not only make daily travel a challenge but also lead to frequent accidents. They demand immediate action, accusing the BJP of neglecting the basic needs of the people. पण या रस्त्याची हालत तर तुम्ही पळयशा, ना हाचे 4 व्हीलर चलोवपाक जायना, ना हेचे 2 व्हीलर चलोवपाक जायना. ह्या रस्त्याची जी हालत आसा ही गोंयभर चल्लेली आसा, आनी हाकाच लागून आमची आम आदमी पार्टीन हे बीजेपीचे बुराक म्हणून ही कॅम्पेन चालू केल्ली आसा, फक्त दाखोवपाक लोकांक की हे जे बीजेपीचे गव्हर्नन्स जे आसा, बीजेपी जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमकां आसा तो कसो दिता पळय तो. आम्ही फक्त हेतून ह्या माध्यमांतल्यान आमी एक दाखोवन दिवंक सोदता, पूण आमी पळयला फाटी हे दाखयता देखून बीजेपी खंय एक पिंच आयलो आसा. देखून फाटी आमी जाणा मडगांव MLAन आमच्या भुरग्यांक धमकावपाक आपल्या मनशांक धाडलेले. आमकां सरकाराचेर कांय हे ना, पूण आमी लोकांक दाखयता की जे जरी तर तुमी तर आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर हे रस्ते तर आमकां सारखे करून दिता जाल्यार आयज आमकां ह्या रस्त्यांचेर येवपाची व्हडलीशी गरज ना. सामान्य मनीस जो आसा तुमकां रोड टॅक्स दिता, तुमकां रोड इन्शुरन्स दिता,
तुमकां व्हेकल टॅक्स दिता, सगळे टॅक्स दिता, पूण लोकांक हातून मेवता कितें? हे बुराक आनी कांयच ना. केन्ना तरी तुमी हे करतले. आज 3 महिने जालो ह्या रस्त्याचे अशेच पाड पडलेले आसा, पूण कोणाक पडलेले ना. हो पळयात तुमी, हेका पळया, हो पळय वयता भितर बुराकान वयता, पूण हाचेर कोण लक्ष दिता? कोणच दिना. ते फक्त म्हणटा हा अच्छे दिन आहे. पळयात लोकांची हालत किती आसा ती. आणि ह्या फुडें लोकांक समजून घेवपाक जाय की हे जे आमकां गव्हर्नन्स मेवता ते खरेंच आमकां जाय, आमी टॅक्स भरता ते हिसपान आमकां मेवता की आनी कशें मेवता पळय तें. मायकल लोबो एकूच उत्तर विचारता, एक डेव्हलपमेंट करपाक तूं काँग्रेस वचून बीजेपीन गेला कितें? आणि आमकां सांगात केन्ना हे पळय जातलो. आमी कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी आम आदमी पार्टी हांव सांगूंक सोदता बेगीनचे बेगीन हे रोड आसा पळय काम करून घेयात तुमी बेगीनच्या बेगीन. हळदोणा मतदारसंघातल्या उस्कय पालये वाठारांतले रस्ते सध्या पिड्ड्यार आसात. रस्त्याचेर बरीच डीप फोंडकुलां पडिल्ली आसा आनी ही फोंडकुलां पडिल्ल्या कारणान हांगासरल्यान येरादारी करप्यांक बरेच त्रास सोंसचे पडटा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की पर्वरी फ्लायओव्हराचें काम चालू आसा आनी ह्या खातीर चडशे लोक जे आसा हे भितरलो रस्तो हांगा वापरता आनी ह्या सगळ्या खातीर हांगा मोठ्या प्रमाणात ट्रॅफिक कंजेशन जाता. आमी हांगा पळोवपाक शकता रस्त्या मदीं जी डीप फोंडकुलां पडिल्ली आसा आनी हो जो पावस पडटा पावसा खातीर उदकाचो अदमास हांगा येयना आनी कितलो डीप फोंडो आसा हो कळना आनी ह्या खातीर हांगा एक्सिडंट जावपाचे चान्सीस खूब आसा. आतां केन्नाच्यान आसा हे 2-3 महिने जाले सारखे ते खड्डे घातल्यात. हे आमकां कितें हांगासरूच न्हू, आमचे सुकूर पंचायतीकूय घातल्यात, पूण आमच्या सुकूर पंचायतीन एक डांबर सिमेंट घालून तरी पॅक केल्यात, लोकांची तर तितली तरी व्यवस्था केल्यात. हे आता कोण पळयना, हे आता गाडी तशीच करून मारतात. समजा फुडल्यान गाडी येयली जाल्यार आमकां ती खड्ड्यान घालून जीव घेवन वयचो पडटा. आनी पावस पडल्या उपरांत कितलो खड्डो खोल आसा आनी कितले उदीक भरला तेंय कळना हांगासर. तुम्ही आताची पयली आसता ट्रॅफिक कशी जाली पळय, अजून पळय कशे जीव हे स्कुटरी पळय कशे आपलो जीव घेवन कशे वयतात ते. आता प्रत्येक जण आपल्याक जाय तसो येता, कारण तेंची चूक ना. ज्या जाग्यार रस्तो बरो आसा त्या जाग्यार वयल्यान रस्त्या वयल्यान वचपाची सगळ्यांक हे जाल्लेली आसा आनी ते चुकयता आसतना मेजर एक्सिडेंट जाता. हे एक व्हडलें कारण आसा, कारण रस्तो म्हटल्या बरोबर तो सारको आसपाक जाय. थोड्यांक खबर सुद्दां ना कितलो खळगो खोल आसा तो. आणि जर भितर गेली जाल्यार कितल्याशे जाणांचे सस्पेन्शन वीक जाल्लेले आसा, तेंचे शॉकअप जर व्हडल्या गाडयांचे वीक जाल्लेले आसा. धाकट्यो गाडयो तर पळोवंक नाका, ते खुळखुळो जाल्लो आसा आणि बेगींतल्या बेगीन करचे अशे लोकांची एक व्हडली मागणी आसा. आता हांव आसा सध्या पर्वरी पोलीस स्टेशना कडेन, जे अटल सेतूकडेची एंट्री आसा, हांव थंयसर त्या डायवर्जनाचेर आसा. सो फाटीं आमच्या सीएमान अश्युरन्स दिल्ले, स्टेटमेंट दिल्ले की हे पर्वरी रस्त्याचेर जे जितले खड्डे पडले, पॉट होल्स पडल्या, हे सगळे 2 दिसां भितर सारखे करून दितलो म्हणून. त्या कारणान चवथीचेय बोवाळ आसा. सो चवथीच्या बोवाळाक लागून काय लोकांक येरादारीक त्रास जावंक जायना म्हणून हो स्टेटमेंट दिल्लो की हे 2 दिसां भितर करून दितले. आता चवथीचो हो 3रो दीस, पूण आता तुम्ही हांगासरली हालत पळोवंक शकता की हांगासर लोक कशे हे जावन गेले ते. आता थोडे हांगा स्थानीक जे लोक आसा तेंच्यांनी लोकांच्या गाडयांक काय हार्म जावंक जायना. आता लोकांचे तुम्ही ते खड्डे पळोवंक शकता कितले डीप आसा ते. लोकांचे बंपर झोडून वयतात, गाडयोंक डेंट पडटा. सो हे सगळें जावंक जायना म्हणून हांगासरल्या भुरग्यांनी आपली ऑफिसांतली खुर्ची काडल्या मोडलेली आनी ती व्हरून लोकांक त्रास जावंक येना म्हणून मदीं दवरल्या. जो खड्डो पडला थंयसर दवरल्या ताकी लोक सायडीच्यान हेवटेन ताका ते उरकाक ते होल आसा ताका डॉज करून सायडीच्यान येवपाक. सो हे तुमी फाटल्यान म्हाजे विज्युअल्स पळोवंक शकता हे कितें जालां ते. आनी सीएमाक हांव परत विचारूंक शकता, ही चवथ येवन आतां 3 दीस जाले पूण हे खड्डे आसा तशेंच आसा. हे केन्ना जातले, हे केन्ना सारके जातले? तुम्ही पळयतात फाटल्यान जे बेतोडा रोड जो आसा सद्याक आतां पॅच वर्क करपाक स्टार्ट केल्लें आसा. फोंड व्हडले पडलेले आनी ते आतां सद्याक पुरोवपाचें काम चलता, पूण अर्द पुरयल्ले आसा, अर्द पुरोवनाक. तरी आसतना ते काम करतात. कशें केन्ना जातलें काम आनी कशें काम जातलें तें खबर. आनी हे पॅच मारला ते कितले दीस उरतले हेंय खबर ना. आतां पळोवया कशें जाता तें. पूण हे पॅच जे आसा सद्याक पॅच वर्क चालू आसा आनी हे केन्ना कंप्लीट जातले वा केन्ना लोकांक सुसेग मेळटलो खबर ना. तुम्ही सगळ्यांनी पळयत आसतले काल एक मांद्रेचो आमदार जी तारोळकरान स्टेटमेंट केल्लो की हे जे खड्डे पडल्या ते इलेक्ट्रिकल आनी उदकाचे पायपलायनी खातीर पडल्या म्हणून. सो आमी ताका सांगूंक सोदता
की चवथ जाली, लोकांनी त्रास काढले, लोकांची भेणां गेली, गाडयांचे शॉक्स केले आणि थोडे लोक मेले सुद्धा. पळयता म्हापशा एक भुरगो 23 वर्साचो आर्किटेक्ट सुद्धा मरण पावलो. तर तुम्ही जे निमित्त दिता, जे इलेक्ट्रिसिटी पायप वायर घातल्या म्हणून, अंडरग्राउंड केबल घातल्या म्हणून ते चुकीचे आहा. आम्ही त्याचा निषेध करता. हे जे खड्डे पडल्या पळय ते फक्त अँड फक्त बिकॉज ऑफ करप्शन. जे पावसा पयलीं जो प्री मान्सून टेंडर काढलेलो कोट्यांनी, तो लोकांक सांगपाचो तुम्ही तुझ्या जो मांद्र्यान जो आहा प्री मान्सून रिपेर रोड्स खड्डे काडपाचो टेंडराचो अमावंट कितको केल्लो, ते कॉन्ट्रॅक्टरान काम केला का ना ते तुवें पयलीं लोकांक सांगपाचें. आनी तो अमावंट कितके कोटीचो आसलेलो ते तुवें लोकांक सांगपाचें. हो जर आयटीचो अंडरग्राउंड केबल प्रोजेक्ट आसा, 5000 कोटीचो प्रोजेक्ट तो. त्यांच्या 5000 कोटी प्रोजेक्टान जर ते पायप घातले जाल्यार त्याच्या अशा एस्टिमेटान असो आयटम आसता की ते भरून, ते प्रॉपर भरून ते सारखे सोलिंग पॅकिंग करून तेंच्यांनी बरो तो रोड आसा तसो करून दिवपाक जाय. तो तेंच्यांनी करून दिलो ना, तो कित्याक करून दिवंक ना तेजे तुवें लोकांक सांगपाक जाय. फॅमिली इज कंप्लीट फेल न्हू. ही तो कोणाक लिपोवंक सोदता, कोणाचेर हे घालूंक सोदता, कोणाक लोकांक पिशान काडूंक सोदता ते तेणी हे करपाचें. हांव इतकें सांगूंक सोदता की बाबा तूं लोकांक पिशान काडनाका. लोकांक खबर आहा दिस इज द क्लियर सायन ऑफ बॅड क्वॉलिटी ऑफ वर्क. बॅड क्वॉलिटी हा कॉन्ट्रॅक्टरांक मिस्टेक करना. बॅड क्वॉलिटी कित्याक जाता की कॉन्ट्रॅक्टरांक दबाव आसता पयशाचो, तांकां पयशे दिवचे पडटा. सो हांव कितें म्हणटा, जे प्री मान्सून टेंडर जे पावसा पयलीं जे रोड सारखे खड्डे भरपाचे रिपेर जाता ते कोट्यांनी कामां जी काडलेली आसा तेजे तूं म्हायती घे. कोणी कोणाक बाबा टेंडर पडला, तेणी काम कित्याक सारखें करूंक ना, लोकांक कित्याक त्रास पडले, लोकांक चवथीक खूब त्रास जाले. आता दिवाळी पयलीं तो दिवाळीच्या मागीर करतलो लोकांक त्रास न्हू हे सगळे केला पळय न्हू की ते दिवाळी उपरांत काम करतले म्हणून. आमी हेजेर ट्रस्ट कसो करपाचो, कसो विश्वास करपाचो ह्या गजालीचेर. सीएमान सांगले विधानसभेन चवथी पयलीं करता म्हणून, अजित बाब सांगता दिवाळी उपरांत करता म्हणून. मागीर थोड्या दिसांनी म्हणटले क्रिसमसा उपरांत करया, मागीर म्हणटले न्यू इयरा उपरांत करया. ते स्टेटमेंट ते करता हेजेर विश्वास आमी कसो करपाचो. कॉन्ट्रॅक्टरान काम दिले की तेजेर नजर दवरपाचें काम आमदाराचें आसता न्ही. म्हाका तरी दिसता आमदाराचें आसता, कित्याक तेज्या मतदारसंघात काम चालू आसा आनी जावना जाल्यार तांकां आन्सरेबल आसता ते कॉन्ट्रॅक्टर. तेंच्यांनी विचारूंक जाय न्ही कोणाकडे. आमी सुद्दां आमच्या घरान जर कोणाक कामाक दवरलो तेणी काम करूंक ना जाल्यार ताका आपोवन आमी विचारता बाबा हें काम कंप्लीट कित्याक जावनाका म्हणून. तशेंच आमदारान सुद्दां ताका हक्कान विचारूंक जाय न्हू. तेजे कडेन रायट आहा तो विचारपाचो बाबा तूं हें काम इनकम्प्लीट कित्याक दवरला, कितें काम केला, पायपलायन घातल्या या इलेक्ट्रिसिटी कितें पोल घातला, कितें घातला म्हणटा पळय तेजे उपरांत रोड जे खणले कितें जे तितूनच इन्क्लूड आसता ते बजेटानूच ते परत सारखे रिकवर करून दिवपाचे म्हणून. आमकां सामान्य जनतेक जे त्रास जाता तेजे वर फक्त आश्वासनां घेवपाची. आमी अशी आश्वासनां दिवन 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 तुमी आरामात रावतात, सेफ सायड आसा आनी त्रास सगळो साधारण जनतेक पडटा. ते खड्डे थोडे दीस माती घालून पुरयले, ते माती घालच्या पेक्षा त्याचे कॉन्क्रीट घालून प्रॉपर केले जाल्यार कितें वायट जातले आसलेले. माझे इतलेच म्हणणे आमदाराक आनी सरकाराक सुद्दां, ही मोहीम आमची चलता तोपर्यंत तरी माती घालून ते खड्डे पुरोवपाचें काम करूं नाका. स्ट्रिक्टली आमी अशें सांगूंक सोदता की ते प्रॉपरली करून दियात आमकां. सांगलेले आमकां की ते चवथी पयलीं करता म्हणून. आतां आमदार सांगता दिवाळी उपरांत म्हणून. म्हाजी अपेक्षा ऍटलिस्ट दिवाळी पयलीं तरी करचे. सुरवात तरी करचे जाल्यार अंत तरी तर डिसेंबर पर्यंत सोंपतलो न्हू. तुम्ही सुरवातच करिना, फक्त आश्वासनां दिता की बाबा करतले म्हणून. ते करतलेचो टायम ना तुम्ही तर ठरोवपाक जाय न्हू. टायम ठरोवपाक जाय केन्ना स्टार्ट जातले केन्ना सोंपतले म्हणून. हांगा तशें कांय जावपूच ना. फक्त एक सांगता की ह्या ओकेजन जातकूच, हे फंक्शन जातकूच, हे सेलिब्रेशन जातकूच म्हणून टायम लिमीट दिया न्ही आमकां टायम लिमीट जाय. विश्वजीत राणेन फाटल्या दिसांनी सांगले की पणजी स्मार्ट सिटी आसा तशी वाळपय स्मार्ट सिटी करता म्हणून. ही पळय ही विश्वजीत राणेची स्मार्ट सिटी, ही मोडला वता थंय. ताची दुर्दशा पळय कॉन्स्टिट्युएन्सी. हांगा मातशें लक्ष घाल म्हणून सांगपाक जाय ताका. आतां पोंडला तुमी पळयला खूब तेंप जालो बंद उरिले, मायनिंग बंद, टुरिजम काबार. हे सरकार खंय लोकांक म्हणून फोंडान घालता खबर ना. टुरिजम काबार केला आनी हे झू एक तातूंत जनावरां कितली आसा तीय खबर ना. तो एक बाबडो झू ते पळोवपाक तरी लोक येता आनी हांगासले गांवकारांचे कितें पोट भरता. ह्या रस्त्याचेर कशे टुरिस्ट वतले. विश्वजीत राणेच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा प्लस तो फॉरेस्ट मिनिस्टर पडटा. लक्ष घाल मातसो रावंड मार. हांगा पणजेक बसलो म्हणून जायना, मतदारसंघान यो आनी हे पळय आनी लक्ष घाल आनी करून घे. कित्याक आमी तुजे कडेन डायरेक्टली हांगा खंय येता न्ही, तूं मिडियाच्या थ्रूच येवन नदरेन तुज्या हाडचें पडटा.
म्हणून मिडियाच्या नदरेन तुझ्या हाडून दिता की बाबा ही दुर्दशा जाल्या टुरिस्ट येवन हांगा तकलेर हात मारता कित्याक टुरिस्टांक भितर वचपाक व्हडले पयशे दिवचे पडटात स्वताचे आणि ह्या रस्त्याचेर हाडे खिळखिळे करून वचचे पडटात. ह्या रस्त्याची दुर्दशा जाल्यार हांव हाका सांगता कोणाक एड्युकेशन मिनिस्टर तुजे कडेन एड्युकेशन डिपार्टमेंट प्लस PWD आसा. हे पळय हे हांगासल्या स्कुलाची भुरगीं येता रस्त्या वयल्यान कशे येतले पेरंट्स कशे व्हरतले. अपघात जातकीर जाग येता पळय तशें रावूं नाकात. पयलीं लक्ष घालात आनी करून घेयात ते. हो वेस्टर्न बायपास नावेली साकून हांगा वयता होलसेल फीश मार्केट आनी हो इनॉग्रेशन जाल्लो 23 डिसेंबर 2024 व्हडलो फॅनफेअर करून सामकें ते भाशेन हें करून हो इनॉग्रेशन केल्लो. आज 6 म्हयने जाले आनी 6 म्हयने पयल्याच पावसाचो ही हालत जाल्ली आसा. हे एकू कडेन न्ही एंटायर स्टेट सिंक जावपाक लागला पॉटहोल्स पडपाक लागला. सो हेजेर दाखोवन दिता कसले सब स्टँडर्ड वर्क केल्ले आहात. पावस अजून अर्द्याक सुद्दां पावना आनी हेजे मुखार ह्या रोडाचे कितें सुमार हालत जावपा आहा ती दिसून येतले लोकांक. सो इतली कोटी मोडून डेव्हलपमेंट जाला म्हण BJP छाती फुलोवन पोस्ट करता की BJP सरकार डेव्हलपमेंट करता. पूण कसले डेव्हलपमेंट असलो सब स्टँडर्ड वर्क आहा ते 6 months सपोज एक हें जायना रोड टिकना इतली कोटी मोडून जाल्यार आनी कसले डेव्हलपमेंटा उलयता तुमी. सगळे सब स्टँडर्ड वर्क नोटीस दिला म्हणटा पूण एक्शन जायना कॉन्ट्रॅक्टरांचेर. सपोज सब स्टँडर्ड वर्क जाता आनी नोटीस दिता जाल्यार तेजे बरें एक्शनूय जावपा जाय. आतां येतले आनी पॅच वर्क करतले पूण क्वॉलिटी ती सोडटली फायनली बेस्ट आहा ती. सो एवरी इयर फक्त मेंटेनन्स करपाचें. सो असले जे सब स्टँडर्ड काम करता कॉन्ट्रॅक्टर तांचे हें जावपा जाय ब्लॅकलिस्ट जावपा जाय ते. पूण ब्लॅकलिस्ट करपाक तांकां हें आसना ऑप्शन आसना कित्याक कॉन्ट्रॅक्ट दिवपाक पयलीं त्या कॉन्ट्रॅक्टराक कितें तरी हें दिवपाक पडटा सामकें भरपूर किकबॅक्स दिवपाक पडटा कमिशन दिवपाक पडटा. सो एक्शन कशें जातलें. सो एक्शन घेवपाक शकनात. आमी भुरग्यां वचपाक येता वचताना परस कोणूच काय करना तेका रस्त्या लागून. आमी सद्या फुलकुळ पडले आसता आतां 1-2 वर्सां जालीं कांयच कोण तेका मनार घेयना मातशें. इतली परे सगळो रस्तो फोडलेला कितली वर्सां जालीं आतां फोडलेला. सगळे उदक लोंडो येलो सगळे फासत. भुरगे सकाळी पावपा म्हण नाका जाता गाडी म्हण फणकळ पडटा कमरा जाले जाता कोण करना तेका सांगता पंचायत सांगले करता चालू आसा मरे तुमी कितें गरबडटा अशें म्हणटा ते मागीर कितें करपाचें आमी. रोड पंचायती येवपाचो पंचायती वयर पळय तितले लागले सारको थंयच्यान हांगा पर्यंत लागला पळय कोण करिना. करया आतां हांगा करता पळय चालू आसा असं सांगता. बाकीचे रस्ते झाले अजून करता म्हणून सांगता करीत ना पॅच मारी अरे सांगले वचून हांव अरे बाबा ते रस्त्या पळया करता चालू आसा पळय आमी म्हण चालू आसा म्हणटा PWD सांगता पळय चालू आसा आमी घालता न्ही करता म्हणटा. तेन्ना अजून कांय पत्तो ना तेंगेलो. आम्हाला कितें रोड सारको जावपा जाय भुरगे येवपा वचपा न्ही सारकें न्हू. झुपून गाडी येता भुरगे आमी हाडटा हातीन धरून आमकां कितें बरोबर व्हरना सारकें न्ही. आमी हाडून झूप करून खंय गाडी पडल्यार मागीर ते भुरग्यां मागीर भिता न्ही असं जाता. सारकें करपा जाय न्ही. भुरगे एक सायडीन वयता न्ही सारकी हे सायडी खळी मागीर सगळे खळी पडटा भितर गाडी पडल्या गाडी वयर सरना बेज परत देता. आनी हो रस्तो आसा लोक आमचे लोकल्स कोण वयता पळय ते तेंची भेणां मोडटा कोणाची आनी कितें जाता. एक इन्सिडंट म्हाका एक कॉल येयल्लो तो अपोलो हॉस्पिटलांतल्यान ऑपरेट करून येयल्लो गॉल ब्लॅडर स्टोनाचो ऑपरेट करून येयल्लो. घरा कडेन पावता म्हणटा तेचे स्टिचीस सुटले आनी ताका परत व्हरचो पडलो. हांव रिक्वेस्ट करता की सगळ्या लोकांक जो पर्यंत हो रोड सारको जायना तुमी हांगासरल्यान ट्रॅवल करनाका. तुमी तो फोर्टालीम रोड धरा आनी डायरेक्ट चला. आतां हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्या ऑथॉरिटी कडेन रिक्वेस्ट केली आमी 3 म्हयन्या म्हाका दिसता मार्चान आमी फर्स्ट आमी हें करून हेका दिल्लें पुलीस कंप्लेंट केल्ली. मागीर आमचो पार्टी चीफ अमित पाटकरान व्हरून आमी DGP कडेन दिल्लें पूण हेजेर कांयच जायना. हो भारतीय जनता पार्टीचो जावंय जो लोकांक दाबोले कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सी त्रास करूंक सोदता हेजेर कोणूच एक्शन कित्याक घेयना. चीफ मिनिस्टर जो PWD पोर्टफोलिओ सांबाळून बसला तो कित्याक हेजेर एक्शन घेयना. पळय रे चीफ मिनिस्टर पळय तूं कितें जाला तें पळय लक्ष दी. हांगासर तूं म्हणटा हो आमचो बाले किल्ला सोंपोवन उडयला. लोकांक त्रास जाता. गणपती लागीं पावलेले आसा. लोक स्वता वचोंक शकना जाल्यार गणपती आमी व्हरून पुजेक कसो लायतले. कितेंय जावपाक शकता. कशें पायतले हेजेर म्हाका दिसता गोंयकारांनी दाबोलकारांनी जागे जावंक जाय. आनी सपोज जायना जाल्यार आमी तुमकां जायना जाल्यार बे म्हणा आमी येता आनी आमी हांगा रस्त्यार आमी माती घालतात. FIR against the directors of this MER
वेंकटराव म्हणून कोण तेचेर आनी तेंचे मॅनेजिंग डायरेक्टर तेंचे कोण आसा तेंचो जनरल मॅनेजर तेचेर. पण टुडे वॉट आय हॅड आस्क्ड अनदर डे दॅट हांवें परत केलें की बाबा पुलीस इन्स्पेक्टर कॉम्प्लायन्स रिपोर्ट आमी जी केस फायल केल्या तेचेर आमकां कॉम्प्लायन्स रिपोर्ट दी म्हणून. जाल्यार आयज आफ्टरनून 3:30 थंय गेलो की कन्सर्न कोण केस हँडल करता ती सब इन्स्पेक्टर लेडी कोण तरी तिका मेळ्ळो वचून. हांवें म्हणलें हेचेर कितें केलां तुमी? जाल्यार ती म्हणपाक आमी केस फायल केल्या म्हणपाक ऑलरेडी कोर्टान दिल्या. म्हणलें कोणाचेर केल्या? ती म्हणपाक लागली की तो कोण तरी लोडर ती क्रेन ऑफ तेन्ना क्रेन काय कोण लोडिंग ऑपरेट करता तेचेर केल्या. म्हणलें तेचेर कित्याक? मग तेंच्यांनी बाकी नॉर्म्स केला. अरे बाबा बाकीचे नॉर्म्स कांय फॉलो करूंक ना. फर्स्ट नॉर्म जी तुमी सर्वीस रोड दिवपाक जाय, प्रोवायड करूंक जाय. सर्वीस रोड प्रोवायड करूंक ना. लायट जाली सिग्नल जाली सो मेनी टायम्स आमी लोक बोवाळ करता जाल्यार कोणाचें तांकां कांय पडलेलें ना. जाल्यार हांव सांगता की ह्या कन्सर्न ह्या वाड्यावयली पंचायत थंय न्हिदल्या. पंचायत कितें करता? पंचायत न्हिदल्या. कन्सर्न MLA ऑफ दीस इज द ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आनी मिनिस्टर म्हणटा तो कितें करता? ओन्ली रिकॉर्डिंग म्हणपाची कामां आनी कांय ना, काम करपाचें कांय ना. रोड जे पळयता ही हालत जे पळोवन आनी उलोवपाचें ना फॉर पीपल टू अंडरस्टँड. आनी हिंगा देर आर 3-4 स्कूल्स फ्रॉम KG, नेवी स्कूल, स्कूल आनी एक दाबोलीम, केशव स्मृती, मागीर एअरपोर्ट आहा. पीपल ट्रॅवल आनी दीस रोड आतां जेन्ना कारवाल्याक त्रास जाता, टू व्हिलराची कितें हालत जातली ती पळय. दीस इज फॉर 2-3 months मार्चांतल्यान चालू आहा. 2-3 people have died. I don't am surprised nobody is taking action. असोच पडलेलो आहा रस्तो. 1,000 crores and 5 years later, the Panjim Smart City project that was posted as a revolutionary idea is already starting to show signs of deterioration. Now this project, which was supposed to be completed a year ago, was extended up till June this year. However, there has been no word from the government whether it is officially completed or not. There were multiple change of MDs and CEOs of the project. However, the situation on the ground is pathetic. Now imagine after spending 1,000 crores, this is the sort of results that we get. It has not even been a year since these roads have been done, and there have already been dips and potholes and patchwork that is being done here. Now think about it. After spending 1,000 crores, patchwork, putting just tar on the road is what you get. Now remember, these are our tax-paying money, and this project was funded partially by the centre and the state in partnership. However, the quality of it can be seen to be pathetic. Now, how are roads like this cleared off? Why has no action been taken against anyone? Locals say Goa doesn't need more glossy announcements. It needs contracts with teeth, audits that actually lead somewhere, and maintenance that's done on time, not for votes. Goans want to see where the money is going, proper standards, and real consequences when the roads fall apart again. So what's the road ahead for Goa? Citizens express that it's not just about potholes, it's about priorities. About whether public safety matters more than photo ops, whether governance is measured by announcements or by asphalt that actually holds. Goa's roads don't just need repairs, they need accountability. Until then, every ride is a reminder. In India's postcard paradise, the cracks run deeper than the surface. Lindsay Menezes and Musaif Shaikh for Goa 365.